गोंयांत पावसाची सुरवात जाली काय एका वटेन शेतकार शेतान पेरणी करपाक देंवता तर दुसऱ्या वटेन गोंयचे तरणाटे आपले स्वप्न पूर्ण करपाक. Whatever we promise it, we deliver it. We are dedicated to Goan football. How we can change? आम्ही संतोष ट्रॉफी फायनलाक पावून दाखवले. या वर्साक 1203 मॅचेस केली. 11 प्लेयर गोंयचे आफ्टर प्लेइंग द गोवा प्रोफेशनल लीग दे हॅव सायन्ड विथ ISL क्लब्स. गोंयांत पावसाची सुरवात जाली काय एका वटेन शेतकार शेतान पेरणी करपाक देंवता तर दुसऱ्या वटेन गोंयचे तरणाटे आपले स्वप्न पूर्ण करपाक ते म्हळ्यार फुटबॉल खेळपाचे. आता हेची जबाबदारी जी आसा ज्यांच्या कडेन मेन हे डिपार्टमेंट आसा ते म्हळ्यार गोवा फुटबॉल असोसिएशन. आणि काही 1-2 वर्सां पयलीं हांव ह्याच टेबलाचेर त्याच 3 मनशां कडेन उलयल्लो आणि आयज परत हांव तांच्या कडेन उलयतां. तेन्ना इलेक्शन असलें, आतां इलेक्शन ना. बट आतां म्हाका दिसता जें कितें करपाचें आसा की तांणी एक तो आपलो एक पोर्टफोलियो तयार केल्लो आणि जे कितें करतले ते तेंच्यांनी मेन्शन केलें. म्हाका दिसता तेजे आयज पोस्टमॉर्टम करपाची खूब गरज आसा. जरी 1 वर्स आसतलें इलेक्शना खातीर तांची टर्म कंप्लीट जावपाचे खातीर, बट म्हाका दिसता जी गरजेची आसा तें म्हळ्यार जस्ट टू डिकोड कितें केलें कंप्लीट आनी कितें उरलां. ह्या खातीर म्हाज्या बरोबर ह्या कार्यक्रमान जॉयन जाता डॉक्टर कायतानो फर्नांडीस, प्रेसिडेंट गोवा फुटबॉल असोसिएशन. कायतान बाब, वेलकम टू द शो. तांच्या बरोबर आसा एंटोनियो पांगो, सिनियर वायस प्रेसिडेंट गोवा फुटबॉल असोसिएशन. वेलकम टू द शो. तशेंच जोनाथन बाब डिसूजा आसा आमच्या बरोबर, वायस प्रेसिडेंट एट गोवा फुटबॉल असोसिएशन. जेंटलमॅन, वेलकम टू द शो. आणि बिफोर आय स्टार्ट, म्हाका दिसता एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी तो मैं खुद की भी नहीं सुनता अशा प्रकारची म्हाका दिसता तुमची कमिटी. कित्याक हांव मुद्दम तुमचो तो जाहीरनामो पळयतालो आनी त्या जाहीरनाम्यान पळयलें की बऱ्योचश्यो गोश्टी कंप्लीट केल्या तुमी. आता म्हाका दिसता गरजेचें आसा की हे फुटबॉल मोगी जे आसा, प्लेयर्स आसा, स्टेक होल्डर्स आसा किंवा गोंयची जनता आसा, हेंकां म्हाका दिसता आवर्जून जाणून घेवपाचें आसा की तुमी कितें मेळयलें आनी कितें उरलां मेळोवपाचें. आनी म्हाका दिसता फुडलें तुमचें लॉंग टर्म विजन कितें आसा. दोतोर, हांव तुमच्या कडच्यान सुरवात करता. तुमी व्हडलो तो तुमचो एक जाहीरनामो आसलो आनी तातूंत मोर इम्पॉर्टंटली आसलें की लॉंग टर्म विजन असो व्हडलो तुमी ब्रेकअप करून दिल्लो. म्हाका एक इन जिस्ट सांगा की तुमी ह्या लॉंग टर्म विजनान कितें मेळयलें आनी कितें उरलां. First of all, Rohit Bab, thank you very much. On Prudent, everyone love Prudent channel worldwide. That we have seen during our Bandodkar Trophy. 4 lakh people watch Prudent during that live final match. I must congratulate you. On behalf of entire Goa Football Association, my both vice president and all executive member, my secretary and all entire Goan clubs, whatever we promise it, we deliver it. Correct. That is what I always keep in my vision plan. I have submitted to the all our 195 clubs and Goa also. आता आमी जे कितें विजन प्लॅन केल्लो, वी हॅव अ व्हेरी गूड कमिटी. आमचो सिनियर वायस प्रेसिडेंट जॉनिथन, मागीर सेक्रेटरेट. वी आर डेडिकेटेड टू गोवन फुटबॉल. हाव वी कॅन चेंज. कितें लॅकिंग आसलें पयलें आमी आतां कितें करपाचें आसलें, वी हॅव पूट ऑन द पेपर. आनी ते पेपराचेर आमी जे विजन प्लॅन आमी 3 वर्सां आदीं तुमच्याशी डिस्कस करताले, we have almost 90% we have achieved. आणि थोडे कितें उरलां ते in coming days we will try to complete it with my committee. ओके, व्हेरी गुड. लेट्स जस्ट कीप द बॉल रोलिंग. एंटोनी बाब, म्हाका एक सांगा की तुमच्या ह्या जो जाहीरनामो म्हणटा पळय आमी, तो हो जाहीरनामो जो 2 वर्सां पयलीं आमकां आयिल्लो, आमी ताजेर चर्चा केल्ली आनी जाणून घेवपाक प्रयत्न केल्ले की कितें कितें आमच्या ह्या फुडल्या 2-3 वर्सान आमकां पळोवपाक मेळटलें. एंटोनी बाब, दुसरी गजाल जी इम्पॉर्टंट आसली सेकंड पानाचेर, आय स्टील रिमेंबर, ही स्टेट लीग रिवॅम्पिंग. आता रिवॅम्पिंग तेन्ना हो खूब वेग शब्द आसलो आनी तुमी बारीक ताजेर बॉटम लायन करपाचें आसलें की ह्यो गोश्टी आपण प्रायोरिटीचेर घेतलो. हे रिवॅम्पिंग जें आसा पळय, वीच इव्हेंच्युअली इफेक्ट्स अराउंड 200+ क्लब्स आणि म्हाज्या कोतान म्हाका दिसता 15,000 मायज प्लेयर्स आसा तुमचे. दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट स्पोर्ट लविंग म्हणजे फुटबॉल लविंग स्टेट दॅट वी हॅव. इट इज इम्पॅक्टिंग टू देम. रिवॅम्पिंगाचो जर अर्थ हांव तुमकां विचारीत की कितें तुमी फाटल्या 2 वर्सांनी मेळयलें.
पयले सुवातेर हांव प्रुडेंटाक देव बरें करूं म्हणटा तुमी आमकां हांगासर आमंत्रण केल्ले खातीर. खरेंच सांगपाचें म्हणल्यार आमचें कॉम्पिटिशन वर्साच्या वर्सा वाडत वेता. आमचें कॉम्पिटिशन म्हणल्यार 3rd डिविजन, 2nd डिविजन, 1st डिविजन आनी प्रोफेशनल. आनी आमची एज ग्रूप आहा अंडर 14, 16, 18, 20. तेच भाशेन आमची वुमन्सूय आसा 14, 16 सिनियर टीम. हे आमी बरे भाशेन ह्या वर्साक 3 वर्सां आमी केल्ली आसा. आनीक एक अभिमानान म्हाका सांगूंक दिसता आमचो जो प्लॅन आसलो येवन संतोष ट्रॉफी जिखपाचो पासून आमी संतोष ट्रॉफी फायनलाक पावून दाखयले आनीक लास्टाक आमी हार घेवची पडली. एक जालें. दुसरें आमी अंडर 17 गर्ल्स ऑल इंडिया टुर्नामेंटाचेर आमी चॅम्पियन जाले. हे आमकां सगळे गोंयकारांक अभिमान. आनी हे भाशेन आमी आतां पयले तरी गेमी थोडे जाताले मॅचीस पूण आतां पळोवपाक गेल्यार दिसान दीस वाडत वेला. आतां आमी ह्या वर्साक 1203 मॅचीस केल्ली आनी हे बरे भाशेन ऑर्गनायज जाले. आतां आमचे GPL प्रोफेशनल लीग आतां 15 क्लब आसात ह्या वर्साक. आमी ही लीग प्रोफेशनल लीग जावन आसा एक धुलेर ग्रावंडाकूच करूंक ना. ती आख्ख्या गोंयान केली. बेनावली म्हण आसतना, पॅक्स ऑफ नागवा म्हण आसतना, उतोर्डा म्हण आसतना, इवन तिलाक ग्रावंड, इवन पोरियत ग्रावंड, धुलेर ग्रावंड, एला ग्रावंड, डेम्पो, सेजा ग्रावंड, हे सगळे आमी ही प्रोफेशनल लीग आख्ख्या गोंयान शिंपडायली आनी सगल्यांक एक संदी मेवली ती गेम पळोवपाक. सारकें. तेच भाशेन आमचें 1st डिविजन ऑल्सो 18 टिमी आसले. आमी ती लीग आख्ख्या गोंयान केली. सगळे आतां जे आमी ग्रावंड सांगल्यात तेच्या अदीकूय आनीक ग्रावंड गायले आनी एक विलेजीन आमी ते 1st डिविजन पावयल्ले आसा. दुसरे आमचे एज ग्रूप एकदम बरें जाता. एक टिमीक कमी म्हणल्यार 15 ते 16 मॅचीस खेळपाक मेळटा. हे आदीं अशें नासलें. हे आतां भुरग्यांक चड चान्स मेळटा. आनी तुमी जाणात कॉम्पिटिशन नासतना फुटबॉल केन्नाच वयर चडना. कॉम्पिटिशन इज मस्ट गरजेचें. आनी कॉम्पिटिशन जाता तेन्ना फुटबॉल डेवलप जाता. आनी हें कॉम्पिटिशन करपाचें काम कोणाचें? गोवा फुटबॉल असोसिएशनाचें. सारकें. द बक स्टॉप्स देर. Jonathan, I really want to ask you is, sir spoke about Goa Professional League. तांच्यांनी ते डिटेल एक्सप्लेन केले कितके क्लब्स पार्टिसिपेट जाले, वॉट वॉज द मोमेंटम. आणि म्हाका दिसता दिस इज समथींग दॅट इज अ फीट दॅट यू लेट द लीग ट्रॅवल अक्रॉस द स्टेट अँड जनरेट लॉट ऑफ बज. म्हाका तुका विचारूंक जाय की एनी लीग ऑर एनी स्पोर्ट ताचो खरो बेस जो आसा, खरो करन्सी आसा इज द फॅन्स, द स्पेक्टेटर्स जे आसा ते आसा. आणि ऑब्वियसली द स्टार्स आर द प्लेयर्स अँड द टीम्स. तूं ह्या गोवा प्रोफेशनल लिगा कडेन फाटल्या 2 वर्सांचो कितें बदल पळयता पळय तो कसो तूं इवॅल्युएट करता? फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट आमकां अभिनंदन दिसता की गोवा प्रोफेशनल लिगान 2 गोंयचे व्हडले कॉर्पोरेट हाऊस जेनो फार्मास्युटिकल्स आनी VM सलगांवकर कॉर्पोरेशन दे came in on board because they had faith on our committee. So it's a big statement ki 2 of the biggest corporate houses in Goa are investing money into a product which is under our control. So they had faith in us. So this ashe ami more involvement of corporates, more involvement of sponsors, more money coming into the system. हे बदल आमी हाडला आनी हे गोंयचे फुटबॉल वयर काडपाक तेंको दिला. आमी we have done broadcast of we had promised on our manifesto that we would do broadcast of 70 to 80% of the matches, but we have overachieved and done broadcast of all 100% of the matches. With the quality of the state league in the last 3 years since 2022 amche ikra player goinche after playing the Goa Professional League they have signed with ISL clubs. Now as a player your step is start from the state league and then to aspire to reach the ISL. Correct. So the state league is providing a platform. Why? Because it is a strong league, it is well organized, it is very competitive. There are serious players like Dempo, Salgaonkar, Geno Pharmaceutical, big corporate models,
Souza, Vedanta, FC Goa, big corporates are investing in, and also the support of the village clubs here is very important. So the league has developed, and because of which the competitive nature of the players is seen, and they are being scouted by ISL teams. I can even say that a player like Irfan Yadwad, last 2 years back he played in the GPL. Today he played in the national team in 2 years. He played for Chennai in last season, and then he went to the national team this year. So this is a big boost for Goan football, and this proves that our state league is very strong. Okay, so good days are here to stay. Katrapa, I think you will be really, really happy to see, your committee supporting you, all the clubs supporting you, and also the kind of output that तुम्ही फाटले काही वर्सां तुम्ही दिता. म्हाका एक खरेंच विचारूंक जाय की आयची जनरेशन जी आसा न्ही, दे आर ऑल टॅक सेवी, मोर इम्पॉर्टंटली ऑन सोशल मिडिया पर से किंवा इंटरनेटाचेर आसा. बरेचदा जाता की यू मे लायक फुटबॉल, यू मे नॉट लायक फुटबॉल, लायक बट देन अगेन यू हॅव युअर प्रिफरन्शियल क्लब ऑर प्लेयर, आणि ज्या प्रकारे तो प्रोजेक्ट करता त्या प्रकारे त्या लिगाची सक्सेस जाता. म्हणजे एक आसता की ऑन ग्राउंड तुम्ही कितें करता, आणि दुसरी आसा की ऑन व्हर्च्युअल तुम्ही कितके एम्प्लिफाय करता. तुम्ही तुमच्या जाहीरनाम्यानूय म्हटलेलें की सोशल मिडिया विल बी युअर फोकस, लायव्ह ब्रॉडकास्ट जशें जोनाथनान सांगलें की तुम्ही ओवर अचीव केलें. हे सगळें करतना व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा इज रेवेन्यू ऑल्सो, बिकॉज खंयची इंटलेक्च्युअल प्रॉपर्टी तुमची आसा दॅट शूड स्टार्ट मेकिंग मनी, एटलीस्ट कम ब्रेक इवन. ओनली देन इज द सक्सेस स्टोरी. ह्या सोशल मिडिया, डिजिटल, लायव्ह ब्रॉडकास्ट म्हणा किंवा हो रेवेन्यूचो जो क्वेश्चन मार्क आसा, हेच्या कडेन तुमचो विचार कितें आसा? लायव्ह तितून आमी कितें केलां, आमची वेबसायट नासली. वी स्टार्टेड अवर वेबसायट. सो नाव एनीवेर आनी CMS सिस्टम केल्ली आसा आतां प्लेयरांक. सो एनीवेर यू सीट, इवन लंडन तूं जेनी बसून त्या प्लेयराचें नांव घातलें यू कॅन सी इट. करेक्ट. ओके, सो ती सिस्टम आमी हाडल्या. रेवेन्यू जनरेट करपाक लायव्ह मॅचीस जाल्यो, सो देन स्पॉन्सर वील कम. सो आमी तशें एक ऑलमोस्ट 30 to 40 lakhs'ाचो रेवेन्यू एवरी इयर वी आर जनरेटिंग लायव्ह टेलिकास्ट दाखोवन. तशेंच आमचे प्लेयर्स जितले आयज खेळटा गोंयान, फ्रॉम इवन अंडर 13 बॉयज गर्ल्स, दे CMS'चेर आसा. ओके, हे पयले नासले. आणि इवन आमचे 3rd डिव्हिजन, ऑल आवर लिग्स प्लेस ऑन, आणि आख्खे इंडियन आमकां ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशनान एप्रिशिएट केल्ले आसा. इन इंडिया ओनली द स्टेट्स who has all players on the CMS system. So this is helping also for the players to shine, for especially for the scouts to identify. Yes. Very good. दुसरी गजाल is हे डिजिटल मार्केटिंग म्हणटा पळय आमी आनी कॉन्टेंट प्लॅन. आय रियली वॉन्ट टू आस्क यू जोनाथन इज बिकॉज इन US देर आर क्लब्स or maybe college clubs जांची फुल एक content strategy, content plan असता, the way they project their teams, the way they project their players, it's a fantastic. म्हणजे ताका एक fan base create करपाची एक वेगळीच मशिनरी आसा. Can we have this system, not maybe at the optimal as what it is there in the outside, maybe in England or in US, but something of that, maybe a 5%, 10% of what is there, can we have in maybe next maybe 5 to 10 years here in Goa, and all of a sudden you have a different perspective. You are cheering, you are fighting for the club. It's not the IPL and the ISLs, but your local clubs. हे जावपाक शकता केन्ना? Definitely. See, it takes time. Today's age is all on social media, but it takes time to build a product. That's why last 2 years back, when we made it compulsory, we introduced the club licensing system for the clubs, and we made it compulsory for each club to have one media manager, or appoint one person who will look after the media activities, because social media today is a biggest revenue driver for any club, any football club, any entity, any sporting entity, whether it's across fields, if you're in a manufacturing industry or sporting industry. So we implemented this, and it will take time. Clubs are, today we can see that earlier clubs did not even have their own logo. Today almost all the clubs have their own logo. They have their identity. I've seen last month, every week, 1 or 2 new clubs are creating a new Instagram account, a new Facebook account. That is like really nice to see, because they are adapting and evolving with the age. Understanding what is they understand exactly. So they are adapting and evolving, and I'm not taking credit, but the steps that we implemented today, it's happy to see that it's bearing fruit now. Nice, very good.
आणि एक गोष्ट तुमच्या मॅनिफेस्टोचेर असली इज फुटसाल आणि बीच फुटबॉल. आणि तुम्ही म्हणताले की आणि आपण नवे वेगवेगळे IPs क्रिएट करतले, इंटलेक्च्युअल प्रॉपर्टीज क्रिएट करतले. ह्या बद्दल ऑब्वियसली फुटसाल इज वन थिंग दॅट यू ट्रायड युअर हँड्स ऑन. हे बीच फुटबॉल जे तुम्ही प्रॉमिस केल्ले, वॉज इट टू मच टू प्रॉमिस ऑर देन यू हॅव रियलायज ओवर 2 years की ना हाका आनीक कितें गरजेचें आसा? आमी ओवर प्रॉमिस करूंक ना. फुटसाल जे आमी प्रॉमिस केल्ले इट इज ऑलरेडी सक्सेस. पयले एका आमच्यो 8 टिमी आसल्यो, आयज 16 टिमी आसा. आमचे लास्ट 2 years आंबेली स्पोर्ट्स क्लब, आमचो विलेज क्लब, इट पार्टिसिपेटिंग फॉर नॅशनल्स लास्ट 2 years. दिस इयर ऑल्सो दे आर पार्टिसिपेटिंग. So that is we have changed already. Beach football national game गोंयान जाली, व्हडले इन्फ्रास्ट्रक्चर जाले आणि आमी रनर्स अप जाले. आमचे बॅड लक जाले आणि वी वन सिल्वर मेडल. सेम आता आमचे दिस इयर वी अगेन सेकंड खेलो इंडिया आमची दमन दिवान जाली, तितूनय आमी रनर्स अप जाले. सो इन गोवा बीचीस आर द लायक एवरीथिंग. Tourism is a so beach tournament korpak you required lot of infrastructure. See, during national game you have seen, everyone seen, lot of money you have to spend. Correct. But we don't have that infrastructure. If government comes together, we can host a national, we can ask All India Football Federation that we are hosting beach football in Goa. They will, I believe they will give. Then we can ask Asian Football Federation to give this opportunity to host, because we have the longest beach in the almost in the world. Correct. So we can host it, but we require little bit tourism support, government and our honorable chief minister. He is want to support Goan football and culture. So we can, if they support us, we can start in next year. So basically what you're saying is there is a cost, huge cost, which is into infrastructure, which is temporary infrastructure, I believe. Yes. So to invest करच्यापेक्षा you would rather invest it elsewhere. And yeah, Jonathan. Just to add to him, like to build a beach football arena, it almost costs about 30 to 40 lakhs. The lighting, the temporary stand, and then after the event is over, you just dismantle it. So it's not long term. It's a short term. So it's not worth investing. So we felt that okay, it's not worth investing. We might as well put that money and channelize it into something better. Or even if you build a ground, that ground will remain with you for a lifelong. Very true. Yeah. Now you said ground, and I want to come back to that main point is, अंतरे बाब तुमच्याकडे सध्या कितके ग्राउंड आसा GFA कडे, आणि तुम्ही ताजे कशे हाऊ आर यू गोईंग अहेड? आता सद्याक सांगपाचो म्हळ्यार GFA लागीं फकत एकूच ग्राउंड आसा सद्याचो, तो GFA ग्राउंड. आतां आमकां गव्हर्मेंटान 4 ग्राउंड दिवपाक केल्यात. ऑलमोस्ट सगळें जाल्लें आसा. सो 4 ग्राउंड म्हळ्यार 2 सावथाक आणि 2 सावथाक 2 नॉर्थाक. ओके ओके. एक सावथाक बेनावली आनी उतोड्डा, आनी दुसरे आमच्या नॉर्थाक पेडे ग्राउंड आनी कितला ग्राउंड. ओके. हे आमकां दिवपाक ताणें थारायलां. सो तातूंतल्यान तुमकां दिसता की तुमचे जे प्लेयर्स आसा, जे कोण एफिलिएटेड आहा, प्रोफेशनल फुटबॉलर्स आसा, तांकां तुमकां हो ह्या सद्या 4 ग्राउंडांतल्यान तुमकां सपोर्ट दिवपाक मेळटलो, आनी 5वो म्हणटा तुमचो स्वताचो ग्राउंड आसा. ना तरी आनी खूब गरज आसा. ना तरीकूय आमकां ग्राउंडाची जायती गरज आसा. तुमी फाटल्या आमचें कॉम्पिटिशन पळयलां आसतलें. एका दिसाक आमी 15-16 मॅची केल्ली आसात. म्हणटच 15-16 ग्राउंड जाय. आमकां आमचे लागीं एकूच ग्राउंड आसा, म्हणटर आमी आख्खे विलेजीन तांचे लागीं वचून ग्राउंड मागता, आनी थिंगा आमकां थोडे पयशे फारीक करचे पडटा, पूण आमकां ग्राउंड मेळटा. म्हूण फायनान्शियली GFA भरपूर बर्डन जाता. देखून हांव एकूच मागोंक सोदतां गोंयच्या गव्हर्मेंटा लागीं, एक फुटबॉला पासत एक पॉलिसी करची, आनी पॉलिसी केली जाल्यार फुटबॉल आनीक अदीक वाडटलो. आमी जायते फावटी म्हणटा फुटबॉल मुखार वता जाल्यार विदाउट गव्हर्मेंट सपोर्ट जायना. गव्हर्मेंटाचो आमकां सपोर्ट जावच. हांव म्हणूंक सोदिना गव्हर्मेंट सपोर्ट करना म्हूण. गव्हर्मेंट आमकां सपोर्ट करता, पूण आमकां अदीक सपोर्ट जाय. ओके. हितून हांव एक एड करता नंबर. आमी गव्हर्मेंटाक एप्रोच केल्लो आमकां 11 ग्राउंड दिवचे म्हणून, आनी ऑलरेडी ती फायल आमचे DYSA डायरेक्टर ऑफ यूथ अफेर्साक गेल्ली आसा,
आणि एग्रीमेंट ऑलरेडी ड्राफ्ट करून आता ओनली आता आमचो ऑनरेबल सीएम स्पोर्ट्स मिनिस्टरूय आसा. वी होप इन कमिंग डेज if he clears that we will get 11 grounds apart from this 4 grounds. ओके. गोंयान फुटबॉल नासतना खंयच्याच गोंयकारां लागीं जायना. हो फुटबॉल गोंयकाराच्या रक्तान आसा. आमी म्हणटा शीतकोडी जै नासतना गोंयकारां लागीं रावंक जायना. तेच भाशेन फुटबॉल नासतना गोंयकारां लागीं रावंक जायना. हांव तुमचे लागीं एकूच मागता गोवा फुटबॉल असोसिएशनाक तुमी सपोर्ट करपाक आनी गेम जेन्ना खेळटा तेन्ना लार्ज क्रावड येवन तांकां तुमी सपोर्ट करचे आनी हो सपोर्ट तर केलो जाल्यार आमचे प्लेयर अदिकूय बरे खेळटले म्हूण हातूंत दुबाव ना. तेच भाशेन हांव मागतां CSR कंपनी कॉर्पोरेट बी आसतात तांचे लागीं फावंड आसा तो आमकां तुमी गोवा फुटबॉल असोसिएशनाक दिवचो हेल्प करचें म्हूण हांव तुमचे लागीं हात जोडून मागतां आनी सगळ्या गोंयकारां लागीं मागतां तुमी फुटबॉल सपोर्ट करून गोंयचो फुटबॉल वयर काडपाक. आणि एक दोतोर हांव तुमकां विचारपाक सोदता की हे पॉलिसी जे म्हणटा पळय आमकां इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. एक बिकॉज कितके सरकार कितपत करूं शकता बिकॉज अगेन ताजे लिमिटेशन्स आसा. दुसरी वन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट की एक पॉलिसी आसपाक जाय आनी पॉलिसी आसतना इट शूड बी इन सिंक विथ द गव्हर्मेंट ऑफ गोवा, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया, ऑल्सो AIFF अँड तुमची FIFA बिकॉज दॅट इज द चेन दॅट इज रिक्वायर्ड. ह्या दिशेन बीन तुमचे कमिटी इज वर्किंग की लेट अस फॉर्मलायज, लेट अस पुट समथींग ब्लॅक अँड व्हाईट ऑन पेपर. आम्ही लास्ट टाइम मडगांव विथ GFDC आणि गोवा फुटबॉल असोसिएशन वी हॅड अ समिट. सो तेन्ना आम्ही सम रेकमेंडेशन वी हॅव सबमिट टू अवर ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर. Last week only we have submitted it and he is agree that we can all work together, state, All India Football Federation, AFC, FIFA आणि कितें तेतून इम्प्लिमेंट करपाक जाय. मेन फॉर फुटबॉल वी रिक्वायर्ड फंड आणि ग्राउंड्स. सो हे दोन्ही गव्हर्मेंटान आमकां सपोर्ट केलो. गव्हर्मेंट सपोर्ट करता बट इफ दे गिव मोर फंड टू GFA एंड ग्राउंड विथआउट चार्जिंग. So आता कितें करता ते they are charging us. That is burden on us. So and we don't have any financial so तेंच्यांनी ते फ्री ग्राउंड दिवचे आमकां आनी ही इम्प्लिमेंट करचे फायनान्शियल सपोर्ट. वी कॅन डू वंडर्स इन गोवन फुटबॉल. Do you think there is much more that the government can do as compared to what they are doing right now? Yes, they can do. They can give. I have said like, see, financial assistance amka kains na. Preferably, kitke is what is that magic number that you are looking forward, so that at least we are kind of sorted with football. To conduct 1,260 or 1,300 leagues, we required minimum 6 crores annually to run our all 4 offices. Okay. To leagues, referees. See, we are not only players, it's an ecosystem. True. So we are almost like a 20,000 people working on the football. So people like each club having 100 people. So they pay 100 people salary. True. So government, this is also one kind of a industry. Government already always focus on the tourism. Or industry, but they don't focus on the sports. Sports give more infrastructure, more employment. आता तुम्ही एक जस्ट ISL क्लब आसा आमचो FC गोवा आसा, they have 200 employee. Correct. So in Goa, each club is 200 employees. It's a big burden that's gone up from. As of now, from open market with respect to revenue, sponsorship, तुम्ही कितके रेज करता? तुमच्या फाटल्या तर 2 वर्सां टर्म पळयशात जाल्यार तुम्ही कितके रेज करता? Because हे 6 crore is per year. Yeah, per year. Per year. तुम्ही per year कितके रेज करपाक आम्ही रेज ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 70 to 80 lakhs I think we have raised. आणि उरलेले आम्ही we are managing it. And how much is the government supporting you in this? See, last 3 years government has given only 12 lakhs. A scheme. Okay. Apart from Bandodkar to host and other national game. Okay. But as per our this, only they have given 12 lakhs. Okay, well, sports that is loved across the state. I think that is the support that you are anticipating की तो करपाक जाय आपल्याक. मातशें म्हाका ऍड करपाक जाय. हांवें म्हणलें न्ही पॉलिसी कित्याक गरजेची. आदी आमी सगळे नॅशनल गेम आमी सगळे कडेन पार्टिसिपेट जाता. एक चुकय नासतना नॅशनल गेम सगळे ज्युनियर टू सिनियर आमी पार्टिसिपेट जाता. म्हाका उगडास आहा 2017 आमी
मध्य प्रदेश क्वॉलिफाय राउंड खेळपाक गेले. आमी ट्रेनीन गेले. ट्रेन हुंयसान मारगांव टू बॉम्बे टू मध्य प्रदेश, Connecting. मध्य प्रदेश टू आनी एक ट्रेन फुडें आनी एक वराची बस. कितलें ट्रॅव्हलिंग. आतां आमी हे न्यू कमिटीन सगळे भुरग्यांक ज्युनियर तशें सिनियर आमी फ्लायटान धाडटा. गव्हर्मेंट आमकां फकत टिकेटीचे पयशे येता. कसले टिकेट म्हणल्यार रेल्वे हे आतां आमी चेंज केल्ले आसा. म्हणटो ट्रेनीची टिकेट आनी फ्लायटाची टिकेट कितली डिफरन्स तुमी जाणा. तेका लागून आमकां गव्हर्मेंटान हांगा सपोर्ट करपाक जाय. कित्याक आमी जे कितें म्हटलें चेंजीस करता म्हण हेच ते चेंजीस सारकें. आनी त्या वर्साक आमी फायनल राउंड गोंयान जालो आनी फायनल आमी इस्ट बेंगॉला लागीं पिड्यार जाली. So beneficial to players is what is. म्हणजे तांकां you have to take care of the players and the entire ecosystem. जनार्दन बाब, म्हाका एक आवर्जून विचारूंक जाय की दुळेर ग्राउंड जो तुमचो स्वताचो ग्राउंड आसा त्या ग्राउंडाचेर तुमी कांयशे प्रॉमिसीस केल्ले. वन वॉज द टफ, द अदर वन वॉज द स्टँड अँड द थर्ड वन वॉज अ लॉंग टर्म प्रोजेक्ट दॅट यू आर ट्रायंग टू सो दॅट तो कमर्शियली वायबल जातलो आनी तुमचे काही एक्टिविटीज थंय जातले. ह्या दिशेन तुमची कितकी पावलां तुमी फुडें पावल्या काय आर यू स्टील इन दॅट थॉट प्रोसेस? 2023 आमी एक प्रेसिडेंट सराचो प्रॉमिस आसलो की आपूण दुलेर टफ रिले करतलो. समहाव आमी फंड्स अरेंज केला. थोडे प्रेसिडेंटान आपले स्वताचे पयशे घातले. थोडे हे करून आमी दुलेट 2023 विदीन 1 year ऑफ आर टर्म वी रिले द टफ. दॅट वॉज ऑलमोस्ट 10 or 12 years old, that turf. It was sponsored by FIFA in 2010 or 2011. So we relayed that turf and that ते आमकां खूब तेंको मेळ्ळा नॉर्थ गोवा. कित्याक तो टर्फ ऑलमोस्ट गेल्लो आनी तो एकूच ग्राउंड आमचो आनी कॉम्पिटिशन खेळपाक प्रॉब्लम जाताले. पूण तो न्यू टर्फ घालून आतां आमी चडशे आमचे ऑलमोस्ट 60% ऑफ द मॅचीस आमचे गोंयचे आमी थिंगा करता. सो इट वॉज व्हेरी गुड अचिवमेंट फॉर अस. सेकंडली आमचो नॉर्थ आमचो एक प्रॉमीस आसलो की नॉर्थ स्टँडान आमी एक रूफ घालतलो. तो अजून उलोवप चलता. वी आर लुकींग फॉर एन इन्वेस्टर ऑर अ डोनर एंड देर इज ऑल्सो लँड at the south stand which is agriculture department land which is leased to us on a 99-year lease. So that also we are looking for investors to build. That is a big project, about 20 to 30 crore project. But we are looking for people to come in and we will place it before the general. If we get an investor, we'll place it before the general body and we will approve it. But those are long term projects which we want to, which we feel that it will be a big boost for Goan football, because with the revenue that we earn from those two projects, we can sustain maybe 50% of our requirements. So I think let this program be an opportunity for all the football lovers. जांका दिसता की आपण खंय फुटबॉल सपोर्ट करतो आणि GFA सारखी संस्था इतकी बरें काम करता, तांकां खूब चॅलेंजीस आसा, वेदर इट इज सपोर्ट फ्रॉम द गव्हर्मेंट ऑर फ्रॉम द पीपल. तुमकां जर म्हाका दिसता आणि इफ यू वॉन्ट टू पुट अ स्टँड, इफ आय मे से सो, आय थिंक प्लीज अप्रोच GFA so that there is certain momentum with respect to the only ground that we have at Duler. Okay? Okay, now another important point Andre बाबाक विचारपाक सोदता की हे रेफरी डेव्हलपमेंट, जशें आमी म्हटलें की इकोसिस्टम, रेफरी डेव्हलपमेंट आनी कोचिंगाचे इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट. फुडली जर जनरेशन तुमकां तयार करपाक जाय जाल्यार कोचीसूच इम्पॉर्टंट आनी तुमचे रेफरीज आर ऑल्सो इम्पॉर्टंट. ह्या दिशेन तुमी कितें करता विथ रिस्पेक्ट टू कोर्सीस म्हणा, विथ रिस्पेक्ट टू किपींग दॅट अपडेटेड विथ द चेंजीस दॅट एवर इवॉल्विंग वर्ल्ड दॅट वी आर इन टू. How are you looking forward with respect to this aspect too? From 2022 till date, आमचे almost 66 new referees join जाला. Okay, and we are building a pool of referees. So म्हाका दिसता 2022 around 18 आले referee new entrants. 2023 and around another 30 or 28 came, and this year around 18 to 25 something around that number. But total it's about 66 new referees join जाला आमकां last 3 years, and that is a good number. See, to organize 1,200-300 matches, we require a big pool of referees. Correct. Because each match requires minimum of 4 referees. True. So we need a big pool, and we have worked our head of referees, Costa Paul, new HOR Melvin, all the earlier staff people who also were there in the referee committee. They are also working hard. Adley, who is the zonal referee development officer from AFF, he is also working hard with the referees in Goa to bring up the quality of referees. This year, 2 of our referees have become match commissioners in AFF. 3 of our referees have become national referees. I think 1 assistant referee and 2 center referees.
So this is something Which you are proud of. which we are proud of, because as President has said, it's the entire ecosystem, not only players, but entire ecosystem has to develop along with football. ओके वन व्हेरी इम्पॉर्टंट गोष्ट इज कायतनो बाबा विचारलें की वर्साक तुमकां कितकें लागता टू ऑर्गनायज ऑल दीस थिंग्स. तांच्यांनी रेवेन्यू कितको जनरेट केलो तोय सांगलो आनी तांच्यांनी गव्हर्मेंटा कडच्यान कितको सपोर्ट तें सांगलें. आय एम टेम्प टू आस्क हिम की दोतोर तुवें पदरांतले कितके घातले, बट आय थिंक दीस वी वील डिस्कस ऑन सम अदर डे, बिकॉज द कायंड ऑफ सपोर्ट दॅट यू हॅव गिवन. आनी हे बरेचदा म्हणटा की आमी कोणाकूय जर खंयच्याय लिडरशिपार येवपाक जाय जाल्यार आश्वासनां बरेच लोक दिता, तुमी दिले तितूंतली कितपत तुमी करतले आनी हे तो वेगळो विशय. बट आय थिंक वॉट एवर यू हॅव डन फॉर द लास्ट 2 years, आय थिंक you have put in your hands in your pocket and supported this beautiful game called football, and you also ended up yeah Jonathan. he might feel, President might feel bad to answer this, but I want to, it's there, you can, the clubs are free to check the audited statements. Yeah. And the President has put in 82 lakhs of his own money in the last 3 years. This is not a small amount of money, and it goes to show that how much of passion he has. Correct. And it also goes to show how difficult it is to run the association. If you don't get people like him who give their life and soul for football, it is very difficult to run an association like this. Okay. But we are happy, and we are actually benefited with his leadership. I think म्हाका एक कितें सांगपाक जाय, कित्याक हांव जायतीं वर्सां फुटबॉलान आसा आनी आयज आमचो प्रेसिडेंट खरेंच वावुरता. आपल्या आतां सांगलां जनार्दनान मोर दॅन 80 lakhs ताणें आपल्या बोल्सांतले घातले, शेबासकी तेका. दुसरें म्हणल्यार आतां आमची नॅशनल गेम खंयसर आसल्यार तो थंयसर गेम पळोवपाक वयता, सपोर्ट करपाक वयता. ही एक अभिमानाची गजाल जावन आसा. नायस. आनी तो वयता म्हळ्यार कितें, GFAचे पयशांनी वचना. जायच्या जाणांक दिसता तो हिंगा थिंगा सगळे कडेन वयता मरे, अरे GFAचे पयशे मोडटा मरे. ना, आयज पासून प्रेसिडेंटीन आमच्या इतले कडेन भोंवला, इतले कडेन तो टुर्नामेंटात पार्टिसिपेट जाला, नॅशनल टिमीक गेला, पूण ताणें एक पयसो मोडूंक ना. जाय जाल्यार नॅशनल टिमीक आपले ताणें तांकां आनीक पुश दिवपाक पयशे मोडलेले आसात. आय थिंक बरेचदा न्ही एक एकदा प्रश्न खरोच विचारपाचो आसता कोणाक बघा ते उत्तर आनी खंयच्यान तरी मेळटा, आनी दॅट इज द बेस्ट थिंग. एक खरेंच म्हाका व्हेरी इंटरेस्टिंग गजाल ताणें रेवेन्यूचे जेन्ना विचारलें ताणें म्हटलें 80 lakhs. जॉनथन सेड दॅट इन हीज फ्रॉम हीज पॉकेट ही इज पुट इन अराउंड 82 lakhs. आय थिंक दॅट सम्स इट अप. तुमची द लव फॉर द गेम अँड ऑब्वियसली जे तुम्ही कौतुक केले विथ रिस्पेक्ट टू दी अवॉर्ड सेरेमनी ऑल्सो इज समथींग दॅट एवरीबडी वॉज लुकिंग फॉरवर्ड फॉर. सगळे जाण फुटबॉल खेळटा, सगळे जाण आमी काम करता, बट केन्नाय जर कोणी अपुर्बायेन शाबासकी दिता किंवा कोणी कौतुक करता, दॅट इज द मोस्ट इम्पॉर्टंट थिंग दॅट एनीथिंग कॅन ब्रिंग बॅक टू यू. कायतर बाब, आय थिंक एवरीथिंग इज बीन स्पोकन. आय डोंट नो इफ एनीथिंग इज रिक्वायर्ड, बिकॉज you were termed as the outsider when you were contesting the election. तुम्ही बरेचदा वेगवेगळ्या क्लबांकडे गेले ट्रायंग टू कन्विन्स देम. आर यू एन इनसाइडर टुडे? आर यू इनसाइड देअर हार्ट टुडे? See, people talks. I am a footballer. Yeah. In Goans, everyone in football. Last, I was in GFDC. I was running Yes, a yes. club. Everyone, see, well, let's people talk, Yeah. but we have to achieve. So, as I have promised all my Goan clubs and Goan people that I will change this Goan football. That an entire my committee we are very happy. Correct. Whatever we did last 3 years, and we will do more in coming years. So what I say, like, no, whatever I promise till today I have delivered. And on behalf of entire my committee, we are working, and still we will work to raise our flag till reach. My dream is to get a Santosh Trophy back. Very true. Okay, so this Hopefully. year we will try it, and with government support. Definitely. And our Dr. Pramod Sawant is very dynamic, young. Let's support a football ecosystem. We will make sure that forget about tourism. Football will be the biggest revenue generation in a Goan history that we Nice. can promise. आय थिंक दॅट इज वेर वी वॉन्ट टू एंड. आणि म्हाका दिसता फुडें एज वी हेड टुवर्ड्स युअर कंप्लिशन आनी ताचे फुडलें ते आमची नदर म्हण आसतलें, आनी जे जे तुमी कितें करता ताचेर डेफिनेटली आमी बारीक नजर दवरून लोकां मुखार हाडटले. आय स्टार्टेड बी सेयींग हॅज Caitano Bob have become from outsider to insider. I think come what may,
Caitano Bob and his team has anything and everything it takes to win and also deliver. जे ताणें almost म्हाका if I may rank you, I think 70-80% is something that you have already completed and the 20% is something that is long term. त्या दिशेनूय तुम्ही काम करता. Gentlemen, pleasure it was to have you and discuss this beautiful game that is football, which we all love, whether we play or whether we like to watch. Thank you very much. It was an interesting discussion on this game, football. Thank you very much. Thank you for this. Yes.